मक्याक नाल सोडलो भायर बसून तुळशी कडेन. हे साठ घातले आमल्यांचे. आमलेच खावपाचे म्हाज्या नशिबान. आमे कोण खावयतलो. आमी हाडलेले आमट आमे 2 हाडलेले. आमटाण खावं नजो सुकयले दवरले. मुर्शी तयार जाली काय साठाक. आमल्याचे साठ्ठे. म्हाजो नाल सोडलो बेगीन बेगीन. आतां म्हाका कितें करूंक जाय, रांदूंक बी जाय. दनपार जात येयली. दनपार जातकूच नाका जाता. दमटी पळय कशी पडला. वतून आनी हें ना हेतून चड जीव सामको लागीं पावता म्हाजो. बरें चरचरीत वत येयलें जाल्यार घाम देंवता आनी बरें दिसता. आनी असले दमटीन सामकें घुस्मट्टा जीव मरता कसो. ऑक्सिजन लावचें पडटा. आमी न्ही बँकेन लायनीन म्हातारी कोतारी रावताली पयशांक लागून. तुमकां सांगता हांसपाची गजाल. आतां एकटी सुद्दां म्हातारी दिश्टी पडना बँकेन. जे गव्हर्मेंट दिता ते पयशे आमकां लायनीन म्हयन्याक. एकटी सुद्दां म्हातारी ना. सगळ्यो म्हाताऱ्यो काबार जाल्यो दिसता कोरोनान. कोरोना म्हणून रोग येयलेलो. हात लावपाचो ना, मड्याक पळोवपाचें ना. सोमतें व्हरून तांकां कापेती सकत जळयतालीं. कितें घरू ना आनी सोयरी दायरी रडपाक ना. तसलो कोरोना म्हणून रोग येयलेलो. तेतून हांव वाचलें. हांव वाचलें बाबा कोरोनान.